हरमाला आता इश्यू झाला ते एक्झॅक्ट कितें आसलेलें पळय कितें आसा न्ही हांगा खरें म्हणलें जाल्यार रिलेटिव्हच सगळी आपली आपली तेंच्यांनी भाटकारा कडसून कितल्या वर्सां उपरांत भाटकारान तांकां सांगलें तुमी आमच्या भाटान रावता म्हणटकूच ती जागा घेया म्हणून सगळ्यांनी आपले आपले खंय खंय रावताले तितलो भाटकारा कडसून घेतलो पूण पांयवाट जी आसली ती कोणी एकटो कोणी तेतून तेणें बंद केली ती मागीर गेट लावपाक गेलो गेट लायता जाल्यार तेजी गेट ताका लावंक दिवंक ना मागीर ती WRD थंय तेजी कंप्लेन आसलेली मामलेदारा कडेन कंप्लेन आसा ही झगडी आतां कितले दीस जाले तेंची चालू आसली म्हणजे आज मांद्रे पुलीस स्टेशनार आमी येयली ते दोनी फॅमिलीक थंय बसयले तेंच्या भितर कॉम्प्रमायज केले तेंची गेट तांकां लावनाका सद्या सांगले जो पर्यंत तुमकां ऑर्डर मेळना तो पर्यंत तुमी लावनाका आनी कितें आसा ती तेंचें म्हणणें आसा की भुरगीं भायर रस्त्यार येता म्हणून आमी ती गेट लायता म्हणून पण जरी गेट सुद्दां लायता जाल्यार ते परमिशन घेवन लावपाक जाय अशें तेंचें मत आनी गेट लायल्या उपरांत आमकां भितर सरोंक मेळटलें काय भायर सरोंक मेळटलें फाल्यां आमकां ऑब्जेक्शन येयलें जाल्यार आज तुमी गेट लायता फाल्यां तुमी आमकां थंयसरली पांय वाट आसा येवपाक वचपाक तुमी दिवच्यो ना असो सेकेंड पार्टीक भिरांत आसा आनी हेकाच लागून आज तेंची झगडी बिगडी जावन व्हडल्या हेजेर पडले ते आनी ताका लागून आमच्या PSN ते दोगांक बसोवन आमी तांकां तेंच्या दोगांचें आयकोन तेंचे दोगांक आमी समजून सांगलें की फाल्यां कितें जातलें आनी तुमच्या भितर तुमी ही झगडी करता ऑर्डर घेया आनी तुमी लाया आमकां कोणाक प्रॉब्लेम ना आनी पुलिसांक रायट ना गेट काड आनी गेट लाय म्हणून सांगपाक पुलिसांनी इतलेंच केलें की तेंच्यांनी जी कंप्लेंट केल्ली आहा ती कंप्लेंट करून तेंच्यांनी गेट कुशी करून दवरलेली ती तेंची तांकां दिवंक लायली बस आनी ताका ह्या पार्टीक सांगलें सेकेंड पार्टीक सांगलें की तूं गेट सद्या जो पर्यंत ऑर्डर तुका मेळना तूं लायनाका हेंच आमी हांगासर आज हें केलें बरें दिसता की कोणी फॅमिली एकठांय तुमी रावतात एकठांय रावतात तुमी म्हणजे तुमच्या घरान सण आसता जावं तुमची कितें आसता एक दुसऱ्या कडेन तुमी वयता येता एक शुल्लक गजालीक लागून रस्त्याक लागून जावं कित्याक लागून घराचे पावळेक लागून उदक पडटा म्हणून जावं रस्त्यार येता तितून हें जाता असल्या जर बारीक बारीक गजालीन जर आमी झगडी करीत रावले न्ही कांयच जावपाचें ना आज तुमी पळयलें तुमी हांगासर आमी अणजुणा हांगा सॉरी हरमला आमी हांगासर आज येयल्ल्या मांद्रे पुलीस स्टेशन लागता हरमला तुमकां पळया कितली गच घरांच आसा म्हणजे प्रत्येकान आपापलें न्ही हें समजून घेवपाक जाय की बाबा सगळ्यांक गरज आसा आनी सगळ्यांनी एक्सटेंशन केल्लें आसा इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन सगळ्यांचें आहा जो तो आसा तेणी सगळें खरें म्हणजे जाल्यार हे बारीकशी सुल्लक गोश्टी न्ही पंचायतीन मिटोवपाक जाता पण पंचायत आपल्या इलेक्शनाचे वोटींग बिटींग लागून ताका लागून तो भानगडी पडना आनी हेकाच लागून ती केशी पुलिसा कडेन वयता आनी पुलिसा कडेन गेले म्हणटकूच एक पाटीन आमकां आपयलें म्हाका दिसलें आनी मागीर कोर्टान भोंवपाचें आमी तांकां तेंच समजयतात की तुमकां आज बरें दिसता तुमी आज झगडी करता एक दुसऱ्यांक गाळी मारता पूण फाल्यां तुमचे फुडार तुमकां त्रास जालो फाल्यां तुमी कोर्टान 5-5, 6-6 वर्सां जेन्ना ते तळमळत रावतली तुमी थंय तुमचें कितें पूण आमचे लोकां कडेन मागणें आसा की अशा शुल्लक गजालीक लागून बसोन कॉम्प्रोमायज करा गजालीक लागून झगडी करूं नाका पांय वाट आसा ती कोणी पांय वाट केले म्हणून तुमी कोरोना वेळार पळयलां की कशा रितीनी लोकांनी आपली आपली म्हणजे फॅमिलीक पळोवंक मेळोंक ना अशी बॉडी आमी पळयल्ली आसा आनी अशा लोकांक त्रास जाल्ले आसा तरी सुद्दां जाग्याक लागून जावं प्रॉपर्टीक लागून लोक झगडी करपाचें कांय आयकना पूण आमचें परत एकदां रिक्वेस्ट की असल्या सगळ्या भानगडी पासून पयस रावा कोर्टा पासून पयस रावा बऱ्या हितून रावा आनी लोकां मदीं आनंद उत्पन्न करा द्वेश करूं नाका देव